चांदोरच्या सॉ मिलाक उजो लागलो. सॉ मिलात कापपा खातीर कंत्राटदारांनी सागवानी लाकूड दिल्ले. ह्या लाकडांक उजो लागून सुमार 3 लाखां परस चड लुकसाण जाला. मडगांवच्या उजो पालोवपी दळान उजो नियंत्रणात हाडलो खरो, पूण उजो परत पेट घेवपाचो भंय आसाच. हे घडणुके फाटल्यान कोणाचो तरी हात आशिल्ल्याचो दुबाव आसा. पळयात. कॉल आमकां 12 सुमार आयिल्ले की नेसाय सॉ मिला उजो लागला म्हणून. आमची गाडी आसा पळय, इमिडिएटली टर्न आउट केली आनी एटलिस्ट एक 10 मिनिट्सा भितर गाडी त्या मिलेर पावली. आनी हांगा पळय जाल्यार आख्खें सगळे वाटेन तो उजो पेट्टा तो दिसतालो. आनी तो पेट्टा तो पळोवन मागीर रोकडो आमचें फायर फायटींग स्टार्ट केलें. फायर फायटींग स्टार्ट केलें, अजून उजो पालवली ना. तरी पूण सकाळच्यान आतां आमी तीन गाडी मारल्यो, तरी पूण आनी आतां दोन गाडी मागयल्ली आसाय. उजो आसा त्या प्रमाणे झाड ताका सांगलें आसा मिली ओनरा, ही लाकडां पयलीं हालोवन तेजी मुवमेंट करपा जाय म्हणून. कसो लागलो असो दिसता तुमकां हो उजो? कसो लागलो अशें म्हणून कांय सांगूंक शकना, पूण शॉर्ट सर्किट जाता म्हणलें जाल्यार बाबा हिंगा कांय हें ना. आनी हेजे प्रमाणे लागलो म्हणल्यार कितें सांगूंक शकना. कोणी उजो घातला बी म्हणून कांय कळना, कित्याक पळयलें जाल्यार दिसता हिंगा सायडीन करड ना, कांय ना, उजो बाबा लागलो म्हणपाक. हेजे पळयलें जाल्यार दिसता की कोणी घायला काय अशें दिसता बी, पूण तें सांगूंक शकना कोणी घातला काय, कित्याक तेजें आमी प्रूफ मेळोंक शकना आमकां. कित्याक उजो पेट्टा त्या प्रमाणे पळयलें जाल्यार हांगा सायडीन बी कांय नासलें, पूण मद्याच तेजो उजो पेट्टा. सायडीन आमी चार वर सरावंडींग बी पळयलें, बाकी तेजे सकयल वाटेन ग्रावंड ओपन आसा. आयज आमकां अरावंड 11:30, 12 कॉल येयलें की हांवें हिंगा, I am an architect आनी into construction also, so हांवें मोदेर घेतलेलें सायलाचेर, सो हिंग घालून दवरलेलें सॉमिलाचेर that हिंग फायर उजो पेटला आनी मोस्ट ऑफ the lots पळय लोकांचे आनी आमचे बी आहाय ते डॅमेज जाले म्हूण. आमी रोखडी येयली हिंगा पळोवपाक गेल्यार it's really bad. All efforts of people, लोकांनी फॅमिलीज कोणें घेतलेले ते सगळे जोडून काबार जालेले आहा. I think we need to take some measures wherein हे पळय फायर्स जाता doesn't seem to be only because of climate. It looks really intentional. Some measures have to be taken to protect. The fire department was here. They have been doing their job already. आतां आनी एक देखून टँकर हाडून ते डोस करपा लागून हें करले. कितलेशे लॉस जाले तुमकां? म्हजे ऑलमोस्ट ल्हान ते around 150 gun foot material सायलाचे थिकवूड आहले, बरे लॉग आहले ते डॅमेज जालेले आहाय. And I don't know आनी कितले मेळटले ते, but around almost 3 lakhs worth material आहलेलें तें डॅमेज जालेलें आहा, रॉ मटेरियल. हे फकत तूं गेलेस? हे म्हजे, हे फकत इतलेशें म्हजें. If you see this, this is going to a huge sum. लोकांचे पळय गेलेले आहा ते रायट फ्रॉम there. आनी पालोल तोच उजो परतून पेट्टा. The fire is really strong. It's just picking up again. Goa 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.